आमकां एक तर ग्रीन फॉडर येता जे गोंयाच्या कंडिशनान हांगा चडशे जावं शकना. ड्राय फॉडर येता म्हणजे कडबो. त्यानंतर कॉन्सन्ट्रेट फीड येता म्हणजे पॅलेट पेंड बी आसता. सरकी, भुसो, मका चुणी, तूर चुणी सगळें भायर येता. गोंयान हितूंतलें कांयच पिकाना. हो एक गोंयाचो सगळ्यात व्हडलो मायनस पॉयंट आसा दुधाच्या धंद्या खातीर. बाकीच्या राज्यांनी हे सगळें तेंच्या शेतान तयार जाता. आमच्या हांगा कांयच हेतूंतलें तयार जायना. ग्रीन फॉडर फक्त थोडे थोडे लिमिटेड फार्मर्स जेंचे कडेन स्वताचो जागो आसा ते करतात. अदरवायज आमच्या कंडिशनान ग्रीन फॉडरूय तितले बरें जायना. लेबर हो एक व्हडलो इशू आसा आमचे कडेन. आमच्या लेबराचो कॉस्ट दिसाक जवळ जवळ ₹1000 असो लेबर हाडलो जाल्यार. आनी पयलीं जे लेबर आमकां 12,000 13,000 म्हयन्याक मेळटाले ते आतां 20, 22, 25,000 रुपया मागतात. हो आमचो मेजर प्रॉब्लेम आसा. म्हणून आमकां बाकीच्यां पेक्षा दुधाचो दर जरी चड दिसलो तरी आमचें प्रोडक्शन कॉस्ट चड आसा. हाजे कडेन कोणाचें लक्ष वचना तितलें. म्हणून ते परवडना अशें आसता. होच दर जर भायल्या राज्यांनी मेळ्ळो तांकां ₹50 लिटर जाल्यार तांकां परवडूंक शकता. कित्याक तेंचे प्रोडक्शन कॉस्ट ₹20 ₹25च्या आसपास आसता. तर तुम्ही म्हणल्यार गोवा डेअरी 5 वर्सां तांकां दिवचे म्हणून गोवा डेअरीचे ते बोर्ड मेंबर्स आसा ते एग्री जातले अशें दिसता तुमकां? गोवा डेअरीचेर सध्या कोणूच बोर्ड मेंबर्स ना. एडमिनिस्ट्रेटर आसा. आणि हाज्या पयलीं वेगळे वेगळ्या तरेचे डायरेक्टर्स येवन गेले आणि प्रत्येकान दुर्दैवान आमची म्हणजे आमकां डिसअपॉयंटूच केल्ले आसात. कोणेच अशें आमकां शाश्वत अशें हें जावंक ना. आनी कोणाच्याच काळान व्हडलीशी प्रॉफिटान येयल्ली पळोवंक ना. इवन फीड प्लांट आसलो तेजेरूच आमचे कोट्यांनी नुकसान जातालें प्रत्येक वर्साक. आनी तेंच नुकसान शेतकऱ्यांच्या माथ्यार वयताले. जवळ जवळ 8-10 वर्सां जालीं आमकां बोनस दर फरक कांयच दिवंक ना. सगळ्यो स्किमी आसल्यो गोवा डेअरीन बंद केल्या. गोवा डेअरी फक्त दूध घेता आणि दूध पॅक करून विकता आणि मातशी मेडिकल सर्वीस खंय तरी दिता. तर हें बंद जावपाक जाय. Like, subscribe, and get notified.